हय माइनिंग चालू करा. The impact in Vasco Port City is that since there have been so many mining dependents, when we used to have so many vessels in the port loading iron ore, we used to have these shops, business selling small things to all the crew members who would come down. There were other restaurants which were getting business, and so there were agents, there were stevedores, barge owners. So with the closure of mining for the last so many years and sporadic opening and closing, all these things have been really affected. And Vasco City, you can see the economy getting affected. Hardly any shop is doing well. So basically we really requesting everybody involved to restart the mining. Otherwise, I think Vasco, this port, which is actually a port city, that the economy will be badly affected. As it is, iron ore was the mainstay, and that was the main cargo from this port because it's a cargo which is locally available. And now that this particular cargo has been stopped, there are hardly any ships calling the port, and this is going to affect every sector in Vasco town in terms of sale of cars, sale of goods, commodities, petrol, fuel, all these, and stores, supplies, provisions. So I think every sector, whether it's agents, barge owners, stevedores, shops, everybody is affected. वास्कोचो पोर्ट आसा न्ही, वास्कोचो पोर्ट म्हणल्यार चडसो सिंगल मोनो कार्गो पोर्ट म्हणटा. मोनो कार्गो पोर्ट म्हणल्यार एकूच कार्गो आशिल्लो चडसो म्हणल्यार आयर्न ओर. बाकीचे कार्गो जे येताले किंवा वताले ते चड ना, एक्सेप्ट ऑयल, थोडोसो मातसो कोल, आनी ताचेर आमचे बाकीचे जे अवलंबून लोक आशिल्ले ते चड नाशिल्ले. पण जायते लोक, फॉर एक्झाम्पल शिपींग एजंट्स आसात हांगा, स्टिवर्डर आसात, मागीर हँडलिंग कार्गो वर्कर्स आसात, सॅम्पलिंग करपाचे लोक आसात, बार्ज ओनर, आमचे बाजीचे वर्कर्स जवळ 6,000 लोक आशिल्ले. ते आतां खंय गेले तेच कळना तुमकां. कितल्या लोकांचे जॉब गेला आनी त्या लोकांक जॉब मेळना. आनी ते जे लोक वास्को मार्केटांतल्यान कितें विकते घेताले ते त्यांची पर्चेसींग पावर एकदम कमी जाल्या घेवपाची परिस्थिती. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता थोडे लोक बाजारांत बसून दुकानदारांनी आमकां सपोर्ट कित्याक केला, कित्याक तांचो काय जाणांचो सेल इवन 50% पासून कमी जाल्या. फॉर एक्झाम्पल रेडीमेड क्लॉथ स्टोर, लोकां कडेन पयशे नाल्यार खंयच्यान घेतले लोक सामान, म्हणून त्यांनी आमकां तेंको दिला आनी आमकां सपोर्ट दाखयला. सो आमी गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की बेगीन कितें तरी सॉल्युशन काडून मायनींग बेगीन जावपाचें स्टार्ट करपाचें. कित्याक आतां 15 मार्चाक मायनींग बंद जावन 1 वर्स कंप्लीट जातलें. आमचे सगळे आमचे थोडे लोक ऑफिसांतले लोक बसून कोणे काडून उडयल्या कामावयल्यान, आनी जायते वर्कर बेकार जाल्या नाल्यार तांकां इन्सेंटीव बीन सगळे पगार बीन कमी जाला.
सगळे बाजार आपल्या लोकांनी बंद केला म्हणजे सांगलेलं तेंच्यांनी म्हणून सगळ्यांनी बंद दवरलं आणि आमकां हांगा मातशे बाजाराकूच त्रास जाल्ले आहा न्हू मागीर बनोवन गिरायकूय कमी आहा लोकूय कमी आहा तशें कोणाय रस्ते बिस्ते कांय हाडूना गाडयो ट्रक हे बशी बिशी सगळे चालू आसा फक्त शॉप बाजार लोक सगळ्यांनी कांयच ना चालू टोटल 100% हांगा तिस्कार तरी बंद आहा सगळें बरो प्रतिसाद हय प्रतिसाद बरो म्हणजे कोणी तशें हांव बंद करावी म्हणून आयज सकाळच्यान तशें बी कोण येवना पूण लोकांनी भोंवन तेंच्यांनी सांगलेलें सपोर्टा खातीर अशें चडशे हांगा बाजारी लोक आसा ते मायन जाल्यार तितूर तशेंच आसा न्हू अशें तेजेर जप्ती ट्रक घातलेले किंवा आनी अशें सगळें हांगा काय 100% कांयच चालू ना बारीक मोठे सगळें बंद आहा तुजें नांव म्हजें नांव यशवंत वेळीप. चालू करा चालू करा बळचो मायने चालू करा चालू करा चालू करा बळचो मायने चालू करा सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकले बघा सोडचे ना फाटल्यानच खंय गाडयो पार्क करता ते पार्क करात आणि आम्ही जे उभे राहिल्ले आसात ते सगळ्यांनी गाडी पार्क करून हांगा यात फाटल्यार खंय खंय पार्किंग मेळटा ते पार्क करात जे दाबलोड आणि सावड्याच्यान रेली जी आसात सांग्या वयल्यान येयल्ली आसात आता चला मोठो प्रॉब्लेम केला गोंया मायनिंग बॅन आता तूं म्हाका सांग म्हटल्यार सगळ्यात पयलीं जे बाजारकार मंडळ सगळ्या गांवचे ज्यांच्यानी आमच्या बंदाक सपोर्ट केलो तांकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आणि आयज आमी भाशणां करपाची चड ना इतलें सांगूंक सोदता सरकाराक आयज तरी तुमच्या दोळ्या उगडटले काय म्हणून सरकारान आयज ते दोळे उगडचे कारण मायनिंग डिपेंडंट हे इतलेशे लोक ना आयज सगळी बाजारपेठ आमच्या मायनिंग बँडाची बंद आसा हे सरकाराक दोळे उगडपाक इतलेच पुरो हो आमची पहिली स्टेप फुडल्या स्टेपीक आमी अशी जर रॅली काढली जाल्यार सरकाराचे येता ते लोकसभेच्या इलेक्शनाक सरकाराचे दोनूय सीट उडोवपाची कपासतात मायनिंग डिपेंडंट लोकांक आसा आयज गेले वर्सभर आमकां आश्वासनां दिता आमी आमचे सगळे लोक दिल्ली सुद्धा पावले पूण ह्या सरकाराक जाग येना आयज सरकार फक्त आपली पोटां भरपाक तयारीन आसा तेंची पोटां भरलेली आसा सरकाराची जे आमदार मायनिंग बँडाचे आमदार जाल्या तांकां तेंच्यानी सरकाराक आमचे विधानसभेत प्रश्न मांडप तांकां सरकार सगळ्या बाबतीत निष्क्रिय जाल्लो आसा आयज येद्या मोठ्या प्रमाणात संख्येन आमकां जो पाठिंबा मेळ्ळो ह्या सरकाराक ही एक शिटकावणी आसा आयज जर ते जागे जायना आयज जर जागे जायना जाल्यार लोकसभेक आमी सगळ्यात मेळोन तेजे दोनूय सीट उडोवया आयज तुम्ही इतक्या मोठ्या प्रमाणात सगळे बारीकशे उलोक आम्ही सगळ्या लोकांक फोर्स करून नाशिल्लो कोण फक्त एक जागृतता दाखोवपाक रॅली काडुया म्हटलेली आमी कोणाक दादागिरी करून बंद करूं म्हणूना पूण ज्या मार्केटांनी सगळ्या आमकां जो येद्या मोठ्या प्रमाणात पाठिंबा दिल्लो आसा त्यांचे उपकार आमी केन्ना विचारचे ना त्याच बरोबर आमचे मायनिंग डिपेंडंट हांव आवाहन करता
आयज कुडचड्या सावड्ड्या आमच्या उसगांव तिस्कार बिचोले साकळे थिवी शिरसय सांग्यार ह्या लोकांनी आमच्या खातीर बंद दवरला ज्या जाग्यार मडगांव सारख्या जाग्यार आमच्या खातीर सपोर्ट करूना तेन्ना जाता तितले गिरायक आमच्या मायरी पेटला लोकांकूच घालचें इतलें तुमकां सांगता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं.